माझे नाव शंकर पळोजी आणि हांव मुरगांवच्यान येयला। माझ्या स्थळाचो राखणदार देव काप्रेश्वर, जेटेश्वर, चाफेश्वर, रुमडेश्वर आणि बोगदेश्वर जेंकां आमी मनानसून मानता सारके। कितेंय संकट येयलें जाल्यार आमी पयलीं तेंचे कडेन धांवता। एक टायमार देवळान वयतना फाटीं फुडें करता, पूण त्या देवा कडेन वचून सांगणें करता। कित्याक तर सांगता क्षणांक सोमतोच तो देव पावता म्हणून आमकां केदेंय व्हडलें संकट येवं, कितेंय जावं तें, आयज मेरेन तेंच्या आशिर्वादान आमी जिते आसा। आतां हांव गांवच्या लोकांक सांगपाक सोदतां, जर तुमच्या मनान भंय आसा हे राजकारण्या बद्दल जाल्यार तो भंय काडून उडया मातसो। हेंचो भंय मनान दवरून तुमी देव देवस्कीचे जागे सांबाळूंक पावचे ना, पांयां पडटा, मातशे भायर सरा आनी तुमचे एकजुटीन हे देव देवस्कीचे जागे वाचतले। शिक्षण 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 करून हे जे जागे हडप करपाक सोदता, 20 लाख स्क्वेअर मिटर, 30 लाख स्क्वेअर मिटर, हांव मातसो चड उलयतलो, माफ करा, 20 लाख स्क्वेअर मिटर, 30 लाख स्क्वेअर मिटर हे जागे आमच्या भल्या खातीर न्हू। आयज प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी कितले येयले गोंयांत ते विचार करा आनी सरकारी शाळा कितले बंद जाले तेचो विचार करा। डेटा घेया प्रमोद सावंता कडल्यान। आमकां बेजीक शिक्षणाची चड गरज आहा। बेजीक शिक्षण, हायर केजी, लोअर केजी, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेव्हन्थ, एथ, नायन्थ, 10th, 11th, 12th ह्या शिक्षणाची चड गरज आहा। आणि जे व्हडले कॉलेजीस आहा न्हू ते आमचे कडेन इनाफ आहा। करपाक जाय जाल्यार कॉलेजी घाला तुमी खंय तरी, जागे हडप करपाचें षडयंत्र करूं नाका। आणि हे कोणा खातीर, हे मायग्रंट, हे बिल्डर लॉबी आहा न्हू कितें, आणि सेंटराक बदलली जी लॉबी आसा मंत्र्यांची, तेंच्या खातीर। आता तुमकां खबर आसतलें, सगळ्या लोकांक सांगता, 56 विलेजीस मेल्यांनी हेंच्यांनी आता अर्बनायझेशन करपाक काढलेले आणि तुमचो आवाज आयकून काल ते नोटिफिकेशन काढला। तुमचो आवाज हो सगळ्यांचो, असोच आवाज जावपाक जाय। कितें हो आवाज जाल्यारूच गोंय वाचतले। हे गोंय आमचे माणकुलेशे गोंय, हिरवेगार गोंय, न्हंय, शेतां, रानां, दोंगर, आमचे वेळो, मँग्रुव्ज हेतून भरलेले गोंय। आणि तुम्ही स्वर्गान जल्माक येयल्यात, तुमच्या हातीन आसा स्वर्गा भशेन सांबाळप काय नरक करप तो कितें। आणि स्वर्गातले हे देव आमचे, हांव घरा कडेन पुजा करतना जे जागेकारांची नांवां घेता न्हू ती नांवां आतां घेता। काप्रेश्वरा तुपाव, जेटेश्वराची पुजा करता। कितें विचार करा तुमी, कित्याक पुजा करता तर आमी जे सगळे वो रामा काणकोणकर मरणांतून भायर सरला, मेल्लोलो मनीस हो जितो जाला हांगासर कोणाच्या आशिर्वादान, ह्या जागेकारांच्या आशिर्वादान मारून उडयलेलो जितो तेका। कितें ही शक्ती तेची, कित्याक तेका हे लोक जाय, कित्याक तेका खबर आहा हेच लोक झगडटले म्हणून। आणि हे लोक जेन्ना फुडें सरतले न्हू तेन्ना तुमी लोकांनी तेंच्या बरोबर उबे रावपाक जाय। कोणाक स्वार्थ ना, निस्वार्थपणान येयले सगळे। आयज हांगा सुद्दां येयले न्हू ते निस्वार्थपणान येयले। कोणाक भियेता, प्रमोद सावंताक, विश्वजीत राणे, कोणाक मोविन गुदिन्होक, हेंचो कॅरेक्टर पयलीं पळय रे। हे फार्म हावसान धुमशणां घालपी लोक मरे, हे कॅरेक्टरलेस लोक। हेंच्यांनी पंचायती काबार केले, गांवचे गांव काबार केले। 84 दीस जाले कारापूरचो लोक बाबडो थंयसर बसला आंदोलनाक। चिमल्यातल्या लोकांनी आंदोलन केले, मिराबागच्या लोकांनी आंदोलन केले, करमळच्या लोकांनी आंदोलन केले, हरमल पेडणेच्या लोकांनी आंदोलन केले। आयज ह्या सरकारान आमकां दिला कितें, आंदोलन आंदोलन आणि आंदोलन। आणि आयज आमचे देव देवस्कीचे जागे खावपाक उठले। अरे यांच्या दोळ्यान एक दूख येवंक ना रे, पाड पडलेले त्यांच्या दोळ्यान। खापरेश्वराच्या थंयसर वड कापताना लोक रडले, तो वड रडलो अक्षरशः, बाबा खंय गेलो हो बाबा। थंय रातचो येवन तेणी थंयसर होम घातलो आणि आमी 8 जाण आसलेले थंयसर। आमी 8 जाणांनी, हो रामा आसलेलो, हो तनूज आसलेलो, 8 जाणांनी बसून थंयसर होम घातला। आणि होम आमचो 4:30 कंप्लीट जाला आणि मेल्यांनी 5 सुमारे झाड कट करून उडयले। आमी घरा वयतकूच इतले निर्दय कास्ताचे लोक हे कितें। पूण खापरेश्वराचे हे पळया, साक्षात्कार पळया तुमी, तेका त्याच जाग्यार येवन बसपाक जाय आसलेलो आणि थंय येवन बसलो। कितें तुम्ही कटमगळ दादा घालूंक सोदतात? अरे हांगासर ह्या कटमगळ दादान आख्ख्या गोंयकारांक मागता ते दिले। मेले न्हू तुमकां मंत्री आमदार करपी तो, मंत्री करपी तो, चीफ मिनिस्टर करपी तो। आणि आयज तेकाच तुम्ही हांगा शिकोवंक येयले तेच्या जागेर, मेले कुसून मरतले तुमी। तुमकां सांगता हांगा जागेकारा कडेन सांगणे घालता न्हू ते लागतात। प्रमोद सावंत तुका सांगता हांव, परत ह्या जागेकारांकडे खेळो नाका, परत जागेकारांकडे खेळो नाका। तू आमच्या लोकांकडे खेळटा, लोकांच्या सेंटिमेंट्सांकडे खेळटा। कितें पाशास पिड्ड्यार जाला सारखे। आमी आयज ठरयला मेले उपकारता, ह्या दादाच्या फुड्यान मरतले, पूण हांगा एक खोरे मारूंक दिवचे ना। कितले तुम्ही कास्ताचे आहा न्हू ते आमी पळयता।
ना, रानां सोडूंक ना, डोंगर सोडूंक ना, न्हंय सोडूंक ना. मेल्यांनी म्हादई विकली रे कास्ताच्यांनी, म्हादई विकली. इतले हरामी कास्ताचे, इतले हे निर्दय कास्ताचे. आता जर देवाच बोडगेश्वराच्या कृपेन पावस जर येवंक नासलो, आमी उदकाक वणवणटले आसले. हे सत्व माझ्या जागेकाराचे, हे सत्व माझ्या बोडगेश्वराचे, कटमगळ दादाचे, दूधसागर येवले आजोबाचे, चंद्रेश्वर भूतनाथाचे, केरयेचे आजोबाचे. हे सत्व म्हणून आमकां हे जागेकार जाय, हे राजकारणी आमकां असले नाका. जे आपले जेंका आपले माय भुमीचो मोग ना न्हू, ते राजकारणी आमकां नाका. ह्या राजकारणी आमी टेररिस्टूय म्हणूंक शकता, कित्याक हेंच्यांनी टेरर निर्माण केल्लो आसा गोंयांत. हेंच्यांनी टेरर निर्माण केला. ह्यांच्या टेररा खातीर आयज एक बायल जी घरान रांदपाक जाय, भुरग्यांक पळोवपाक जाय, ती आंदोलनाक बसल्या. कसले बायलांचे उलयतात रे तुमी? तुमी अक्षरशः आयज बायलांक रस्त्यार हाडली मरे. जी बायल केन्ना घरांसून भायर सरोन नकळो, ती बायल आयज आंदोलनाक बसल्या तुमच्या कर्मा खातीर. तुमी आयज जगतात कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, बिल्डर लॉबी खातीर, हॉटेल लॉबी खातीर. आयज गोंय तुमी काडले आनी यांच्या हातीन दिले मरे. थिवी डोंगराचेर तो प्रोजेक्ट येता, तो कसले एड्युकेशनल हब तो थिवी डोंगराचेर येता. आणि तरी तुमकां आनी आयआयटी जाय. मेळवलीच्या लोकांनी धाडून घातले, सांग्याच्या लोकांनी धाडून घातले, मागीर खंय येयले रे खांडेपारा कोडार धाडून घातले. तरी पूण अक्कल येना चिमलान, तरी पूण अक्कल येना. अक्कल येना. महाव जात तुमच्या बांदोडेच्या लोकांकडे, या कटमगळ दादाकडे नाग रगडून मागता, नाग रगडून तुमच्याकडे पाया पडटा. भायर सरा, कोणाक भिवो नका. वो धवळीकर काय करून पावचो ना. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत काय तुमचा पावर. तुम्ही जर सगळे बहुसंख्येन भायर सरले, असले नाका जाल्ले प्रोजेक्ट घेवचे ना. देव बरें करूं. आयज जसो गांवच्या लोकांनी उलो मारलेलो, त्या उल्यार आमी ह्या कटमगाळच्या ह्या परिसरांत ज्या तरेन आमचे सगळे गांवचे लोकूय उलयले आनी जो विरोध प्रदर्शन तेंच्यांनी एकूच वाडो आयज सद्याक उपस्थित आसा म्हणटा. आनी भावीक सगळे जे कटमगाळ दादाक मानता, आमच्या राखणदाराक मानता, गोंयभरांतले आयज हांगा उपस्थित आसा. आमी इतलेंच म्हणपाक सोदता सरकाराक की आमच्या जे राखणदार आसा तेंच्यो वाट्यो आमी पळयता गांवांनी आयज सगळ्या राखणदारांचेर जे वाट्यो आसा, जागे आसा, ते आमचे राखण्यांचे जागे. आनी ते राखण्यांचे जागे आमी राखपाक जाय. आनी खरें म्हटल्यार सरकारान हांकां मान्यताय दिवपाक जाय आसली की ह्या जाग्यांचेर कोणूच हात लावची ना. तांकां बफर झोन हे करून दिवपाक जाय आसलो की हे जागे जे आसा हे आमच्या जाणट्यांनी दवरिल्ले आसा, हे राखणदारांचे जागे, हे आमचे हेरिटेज सायट्स अशें म्हणून डिक्लेरेशन करपाक जाय आसलें. मात खंयचोय सरकार आतां इतले येवन गेले, पण तेंच्यांनी आजून पर्यंत हे करूं ना. आनी तेकाच लागून येता तो सरकार, हो सरकार येवन तेंच्यांनी अशें तो IITचो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाचो प्रयास केल्लो आसा. आमी गांवच्या लोकां वांगडा हेच्या पयलूय ज्या ज्या गांवांनी असले प्रसंग येयल्लो आसा त्या त्या गांवांनी आमी गेले. आयज परत हांव थोडे दीस पयलू हांगा येयल्लो, हांव 3 दीस पयलू हांगा येयल्लो, पांया पडोन गेलो. आनी येता आसतना मुद्दम हांवें पळयलें की ऑलरेडी मार्कींग जाल्ल्यो आसा, खूब कडेन मार्कींग जाल्ल्यो आसा. आनी तें पळोवन खूब दूख दिसलें. कित्याक सरकारान खरें म्हटल्यार सरकारी अधिकारी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें. हांगातले जी कमिटी आसा जावं जे गांवकार आसा, जल्मी आसा, तांकां विचारपाक जाय आसलें. मात हें कांयच विचारनासतना ह्या रितीन लोकांचे हो हाडपाक म्हटल्यार लोकांचेर मांडपाक हो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी हेज्या पयलू कितल्याशा गांवांनी IITच्या नांवान जागे घेवपाचे आनी जाग्यांचेर आक्रमण करपाचो, आमचे जागे जे राखून दवरल्यात, तितून पयलीं आसूं मेळावली आसूं, काणकोण आसूं, लोले आसूं, अशे कितलेशे सांगे आसूं, सगळे कडेन हो हेजो विरोध जालो. बट पयलू लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असले प्रोजेक्ट जे हाडटा तेजो विरोध आमी तीव्र रितीन करतले. हांव हांगा मुद्दम येयला की जो आमचो पाठिंबो ज्या गांवच्या लोकांक जाय त्या प्रमाणे मेळटलो. केन्नाय उलो मारलो जाल्यार गांवच्या लोकां वांगडा ह्या देव भुमीचेर सांगता की आमकां आमच्या देवांचे राखण्यांचे आसूं जावं खंयच्याय देवाचें आसूं हें स्थान राखपाक जाय. गोंय ही जी आसा ही देवभुमी आसा, ही देवभुमी आमी राखपाक आमी निर्णय घेवपाक जाय. आनी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना जेन्ना अशे प्रसंग येता, आमी पळयले की कारापूरचे लोकूय येयल्ले आसा हांगा
आनी ते कित्याक येयल्या तेय आपलो गांव राखपाक थंय वावुरता तशेंच आपआपले गांव आमी राखुया आनी आयज हांव तुमकां तुमच्या हितून सांगता हांगा आसूं जावं विधानसभेन आसूं विधानसभेच्या भायर आसूं हो जो प्रश्न आसा हो मांडपाक म्हाजे कडेन जाता त्या प्रमाणे हांव करतलो तशेंच आमचे गांवकार जे आसा तेंच्या वांगडा आमी रावतले आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन गोंयभरांतल्या लोकां कडेन की हो जो कटमगा आमी मानता आमकां खूब लागीं आमी हांगा आसूं अमरेश्वर आसूं ह्या दोनूय देवांक आमी येता भेट दिवपाक आनी आमची सगळ्यांची मान्यता आसा की आमी जेन्ना तेंचे कडेन मागता कितेंय उलो घालता जाल्यार तो उलो साकार जाता आनी देवाच्या कृपेन ह्या कटमगा दादाच्या कृपेन हो जो प्रोजेक्ट आसा तो स्थगीत जातलो रद्द जातलो आनी सगळे आमी एकजूट जावन ह्या सरकाराक हो बीजेपी सरकार जो लोकांक आयकनासतना आपणाक जाय तशी मनमानी करूं सोदता थोडेच दीस पयलू तुमी पळयलां आसतलें तेंच्यांनी अर्बनायझेशन हाडलें गांवांनी 56 विलेजीस अर्बनायज करता म्हणून हाडलो आनी तांकां कालच्या दिसा हे फाटी घेवचे पडले जेन्ना लोकांचो विरोध दिसलो गांवांनी लोक उलोवपाक लागले आनी त्याच रितीन ह्या कटमगा ह्या पवित्र स्थानाचेर जे ते हाडपाक सोदता आनी लोकांचो विरोध आसा त्या हितून आमी कशेंच फाटी सरपाचें ना लोकां वांगडा रावया आनी लोक एकजूट जावन आमी कोण न्हू मात देव आमकां हांगा हाडटा देवानूच त्या दिसा आमी पयलो गुरूचो व्हिडिओ आनी अशेच कितलेशे गांवकार उलयले आयज सकाळी तुमी घराणे घातलेले आसा ह्याच रितीन आमी फुडें या देवा कडेन एकूच प्रार्थना करता एकजूट आमकां दवरी फाल्यां हितून खंयूय पॉलिटिक्स हाडपाचें ना आमकां देवाचें स्थान हें राखपाक जाय आनी एकजूट जावया आनी फुडें लोकांक जावं देवाचें स्थान आसा तें राखपाक आमी सगळे एकजूट रावया देव बरें करूं थँक्यू फक्त तो पावस न्हू हो आशिर्वाद सगळ्यांत पयलीं हे दादाच्या स्थळान रावन ज्या स्थळान रावन हांवें पयलो व्हिडिओ काडलेलो तेजेर हांव उलयनात सगळ्यांक म्हाजो आवाज आयको येता त्या व्हिडिओतल्यान हांवें 3 व्हिडिओन सगळे मेन्शन केल्ले आसात कितें कत कशें कितें तुमी सगळ्यांनी ते आयकलां आसतलें बरोबर ह्या स्थळानूच रावन परत हांव तुमकां सगळ्या गोंयकारांक विचार करता की आमकां IIT ह्या स्थळान जाय आमकां जाय एक प्रश्न जालो आमकां IIT नाका परत एकदा सांगता एक रिक्वेस्ट करता कोण्यान आपलो व्हॉट्सएप नंबर आपल्या आमचे ते पेपर घेवन आमचे भुरगे आसा तेंचे कडेन बरोवनात जाल्यार प्लीज बरयात जर आमकां IIT नाकात थोडे कायदेशीर पेपरूय करचे पडटले जेची हांव सुरवातूय करतलो जर ते पेपरांक आनी त्या कागदांक जर सरकार आयकलो ना जाल्यार आयज कोणीय जावं आपल्या घरचो एकटो 2 जाण 3 जाण त्या दिसा हांव तुमकां व्हॉट्सएपाचेर उलो मारतलो त्या दिसा अशे 2 जाण 3 जाण कोताक येना जनसमुदाय जाय ही जी दादाची सासायची गाळ आसा ही गाळ भरलेली जाय जाल्यारूच सरकाराक जाय घेतली परत तुमकां सगळ्यांक एका उल्याक म्हाज्या आनी ह्या दादाच्या मोगान तुमी हांगा येयले तुमकां देव बरें करूं म्हणटा परत एकदा हो वाठार बांदोड्यान पडटा लास्ट व्हिडिओ नाही म्हणलेले आमचे पंच सरपंच आमदार कोण आसा तितले हे स्थळान येवचे आनी तेणें सांगचें की जर हांगा IIT जातली जाल्यार हे जाग्यार दादा भोंवता तेजे वाटेक त्रास जावपाना म्हणून सांगचें तेंच्यांनी आयज तमाम गोंयचो लोक येयलो कारापूरचे लोक गेले बस करून येयले बरें दिसलें तेको दिवपाक येयले ह्या दादाच्या वाटेक दादान फक्त आपली वाट जाय दादा एक वेळ गावणे सकयल देवाना सांगा गावणेकारांनो तुमचो आशिर्वाद गावण्यान दादाचेर ना महालक्ष्मीकार आसतले सांगात नागेशकार आसतले सांगात माड्डोळकर आसतले पिरोळकर आसतले वेलिंगकर आसतले ह्या पठाराच्या सकयल सगळे गांव आसा तुमचो तेजो आशिर्वाद आसा काय ना आसा तुमच्या वाड्यार तो भोंवता काय ना तेकाच लागून हो उलो आशिल्लो लास्ट चड वेळ घेयना सोंपयता परत एकदा हे आमच्या सगळ्या हरामी पंच थळाव आमदार आणि ह्या बांदोड्या वाठारा लागपी झेडपी का बसतात आसले हे हांगा नाल घेवन सांगात पळय तुमी गेले आसते तुम्ही आज कोणाच्या तरी दबावाचेर जे आमदाराच्या दबावाचेर हांगा येवनात म्हणजे तुम्ही स्वताक समजतात की आमदाराच्या सकयल दादा तांकां दिसता आसत आमदार व्हडलो पूण आमच्या खातीर
दादा व्हडलो आमच्या खातीर दादा व्हडलो दादा महाराज की आणि दादा महाराज की आमच्या खातीर दादा व्हडलो. तर आयज आमी ह्या दादाच्या मोगान येयल्या. तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या उल्याक एक हांवें जागृताय उलो मारलेलो. त्या उल्याक तुमी येयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव पांय पडटा. सगळे जनतेक हे आंदोलनाची रूपरेषा कशी जातली, कशें कशें आमी स्टेप बाय स्टेप फुडें वयतले. जर ह्या सरकाराक आयज उलयले तितले आमदार येयला बाब विरेश बाब सपोर्टाक आनी जे जे एक्टिविस्टांक येयला बाब शंकर पोलजीक हांव स्पेशल थँक्यू म्हणटा. कारण ताणें रोकडोच व्हिडिओ केलो म्हाज्या सपोर्टान आनी गोंयच्या सपोर्टान दादाच्या सपोर्टान.